ख्रिस्ततेम जा मगाचनु सुमा दा वर्षा आदि या का शहरांत अशेंगडले ही जाल्ली गजल कई त्या शहरांत आसलेल्या सिव्हील कोर्टांत केशी चलोवन आसल्यो दोन तीस केशी विघी त्यात जाल्यो चवथी केस सुरू जाली आनी त्या वेळार दोग पोलीस एका स्त्रियेक ती म्हातारी तिका भितर हाडून आयले आनी साक्षाच्या कांठ्यार उबें केलें ती लज्जेन तशेंच भियान कामतली दिसा अपराध क्लार्कान वाचून सांगलो हिणे उंडे सरुल्ल्यान बेकरीच्या मालकान हिचेर केस फायल केल्या तिच्या पार्टीन उलोवचें तशेंच वकील कोणूच थंय नातिल्ल्यान जर्जीस तिच्या कडेन विचारी व्हडली माय तुवें उंडे सोरले गी वय दणया तुका ह्या प्रेयर उंडे सोरूंक लज दिसोवना गी लज दिसल्ली आनी हें पयल्ले पटी हांवें करचें अशें तुवें तशें कित्याक केलें ताका कारण आसात कशीं कारणां तीं पयल्या सुवातेर हांव विधव आनी म्हाका प्राय जाल्या 75 वर्सां जालीं म्हाका काम करूंक जायना म्हज्या दुवेकेर हांव रावतां तें विधव ताकाय त्या गांव भुरगीं आसात ताणें सद्दां खोलीचें काम केल्या शिवाय आमकां नीज पेज पासत मेळना आनी आदल्या हप्त्यांत तें कामाक गेल्लें पाटी येतना पांपळे निसरून सकयल पडून तसो पांय कुडके जालो तें आतां मुल्यांत आसा कामाक ताका वसूंक जायना दोन दीस ताणें आमी उपाशी आसा हांव कशेंय रावतां उदक पिवन रावतां पूण ताची त्यागा नेणटी भुरगीं बुकेन बो मरचें पळोवन थोडवंक तांकां नासतना हांवें तीन उंडे काडिल्ले वय म्हाका बक्षिजे त्या दाळा बेकरीच्या मागला मालक असो वकील उबो रावला म्हणालो तिका बक्षूंक नजो कित्याक तिणें दिल्ली कारणां प्रमाणे हेरी सोरूंक सुरू करतले त्या खातीर आमचें इतलें सुंदर शहर सोरें आनी बरोवन येतलें वयल्यान तिणें तिची सूख ओंपल्या तिणें सोरलां म्हूण सांगलां त्या खातीर तिका शिक्षा दिजयस कोर्टांत निशब्द सगळो लोक थंय बरोल्लो हेटी व्हडली माय पळयतले हेटी जर्जा पळयतले जर्ज कितें सांगता गे म्हणून जर्ज गंभीर जालो आनी म्हणालो व्हडली माय सोरी ती सोरीस ल्हान जावं दी व्हड जावं दी आनी तुवें दिल्ली कारणां सत जावं की पुरो फोट जावं की पुरो पूण सोरल्याक शिक्षा दिजीस तशें ही कोर्ट तुका 100 रुपया जुल्माणें घालता आनी सुकल्यार 10 दीस तुवें जैलांत राव जाय जी आयकून तें व्हडल्या रोडोवंक सुरू केली दणया हांवें 100 रुपया खंय थंय हाडचे 100 रुपया म्हजे आनी आसले जाल्यार हांव सोर तिंगी आनी हांगा रावल्यार जैलान रावल्यार म्हज्या भुरग्यांची गत कितें तें बुकेन मरोंक घाल परतू निशब्द कोर्टान इतल्या जर्ज उठलो तिचे सरची वचून तिका 100 रुपया दिल्या म्हळ्यार व्हडली माय ही जुल्मान बांद राडा नाका फाटी येयलो आनी कदेलार बसलो आनी म्हणलो ह्या सुंदर शहराच्या नागरिकांनो आमच्या ह्या सुंदर शहरांत एकली बुके खातीर सुरूंक गेल्ली म्हणलें आमकां समेस्तांक लजेची गजाल जावन आसा बुके खातीर तिणें सूर जें पडलें हें आमकां लजेचें फॉर दीस वी आर पार्टली रिस्पॉन्सिबल हिणें अशें करूंक आमी कारण जावन आसा त्या खातीर हांगा आसल्या समेस्तांक हांव 20 रुपया जुल्मान घालतां तुमी घराच्या पयलें ते 20 रुपया दिवन वसा जाय म्हणून ही कोर्ट फरमायता अशें म्हणून ताणें 20 रुपया काडले आनी एकल्या दालीन घाले दाली पाशार गेली ज्या जाणांचे पयशे घाले पळोवन ते आसल्या समेस्तांनी पयशे घाले थोड्यांक सडत घाले सगळे आख्खे जाताना तातूंत 2000 रुपया आशिल्ले ज्या जाणांनी ते 2000 रुपया तिका व्हडली मायेक दिले आनी म्हळें व्हडली माय हे घे आनी घरा वस
आनी तुज्या त्या नणट्या भुरग्यांक आयले पोटाक दी. आनी हांव ह्या सिटीच्या मेयर हांव सांगतलो तुका हर एका म्हयन्याक रेशन दिवं, तूं आतां संतोशान वच. हें तीरपाय कोण कोट्टींचो लोक संतोशान नाचोंक लागलो. आस जाल्यार तीर्प तांणी हे दोन आयकोंक ना. जॉर्जान शिक्षाय दिली पूण तिका खूब मोकी दिली. कित्याक ताचें तें पाप बिर्मोतेन भरिल्लें काळीज आशिल्लें. हेंच आमी आज आयकलें पळय आमच्या ह्या वांजेलांत. जेजू म्हणटा म्हाका जाय दया काकूळ तूं, तुमची बालिदाना म्हाका नाका ते, तुमचे साक्रिफीस म्हाका नाका ते, तुमचे बकरे बाडे रेडे म्हाका नाका ते, म्हाका जाय बिर्मो तूं काकूळ तूं. कित्याक यू आर फादर इज कंपॅशनेट, तुमचो सर्गेचो बाप काकूळदार. ताच्या बरी आमी जाय जाय त्या जड्जाक पापीर मत आसली त्या स्त्रियेची. ताणें शिक्षा दिल्या रे ताका भिरमतो पावलो आनी तिका कुमो केली. तशेंच आमी जाय जाय म्हणटा जेजू आईच्या वांजेलान. पाप म्हणजे काळीज आमचे तें आसा जाय. हांगासर आनी एक सवाल उबें जाता. देवान आमकां धा मंदमेन दिल्यात, उपादेश दिल्यात. एक उपाध्याय सांगता सोरी नाका. हांगासर व्हडली मायंड सोरलो तर तिणें उपाध्याय मोडलो गे. कितें म्हणटात मोडलो तिणें सोरी नाका म्हणा. धा उपाध्याय एक उपाध्याय म्हणटा सोरी नाका. हिणें सोरलें तिणें उपाध्याय मोडलो. संवसारी दृश्टीन तिणें सूख केली वय. संवसारी दृश्टीन तिणें सूख केलें सोरलें वय. पूण देवा मुखार ती सुखीदार जायना. कित्याक तिणें जाय जाय म्हूण सोरलें न्हय, तिच्या खातीर सोरलें न्हय. त्या भुरग्यांचें भुरग्यान बुकेन बॉम मारतना तें तोट वणान जालें तिका. त्या दाळा तिणें सोर काडलें उंडय. तशें जाल्यार देवान तिका बक्षिलां. पूण मनशां मुखार आमी बक्षिता गे आनी केलें सूख म्हणटा. ताकाच म्हणटात जेज म्हणटा तुमचें तें पाप बिर्मतेचें काळीज आसा जाय. कित्याक म्हजो बाप पाप बिर्मतेन भरिल्लो, तशेंच तुमी जाय जाय. वय म्हज्या मोगाचें न्हू, आमकां रुली रेगऱ्यो मुख्या. मुनीस मुख्या न्हय, आमचे बाप भयण मुख्या न्हय. ताणें कितें सूख केल्यार आमी तांकां जोर करता. तुवें नाका जाल्यार गेलें अशें खुरून आसतलें तुवें केलें म्हणटा. तांकां गुणे अंकार करता. ताणें तर म्हणटा जाय जाम करूं ना बाय. कोणें फोर्सान कोणें बियाण जशें केलां जावं की पुरो. आनी कोणें बियाण आपल्या जीव राखच्या खातीर सुरी घाल्ली आनी एकलो मेला जावं पुरो. पूण संवसारा मुखार तो अपराधी, कित्याक ताणें कुणी केली. पूण देवा मुखार न्हय, कित्याक ताणें जाय जाम करूं ना. ह्या आमी पळय जाय रूर रेगुलो आमकां जाय. पूण रूर रेगुल आमच्या खातीर केल्यात आमी तांच्या खातीर न्हय. हेंच जेजू सांगता हिच्या वांजेलान. जेजूचे आपोस्तोल बूक केल्ले बिर्मत कावंक नातलें काय तें गाद हाडल्या पाशा जाता आसतना कोणश्यो काण बरें चिड्डून ताणें तोंडा गेल्यो कावन तेतले. पूण फारीज पाटल्यान आसले तांकां गुणे अंकार करूंक, तांकां दुसऱ्यांक आमंत ना हेरांक गुणे अंकार करचे. आनी ते म्हणाले तुजो तुजे आप वसो पळय तूं व्हडलो मेस्त्री न्हय, व्हडलो व्हडलें शिकताय न्हय. आळे साप पात म्हणटात, साप पात दिसा अशें करून वता तें करताय कित्याक तुका दिसा न्हय. जेजून तांची पार्थ काण गेली, आपल्या आपोसान पार्थ काण गेली. तांकां गुण्यांकार करूं ना. तो म्हणालो तुमच्या रायान दावीदान गायलें गेल्लें. तुमचो व्हडलो राय न्हय, श्रेश्ठ राय न्हय, तुमी ताका बारी मानतात न्हय. ताणें कितें केलें तो आनी ताचे सांगाती बुकेल्या वेळार देव तेंपला ते कशे भितर गेले. ताणें आपडून वचो जाल्यार ते उंडे, ताणी ते समर्पीत उंडे कोणें आपडूंक ना. ते काण ताणें कित्याक केले जाप दिया. आनी तुमी फारीज ह्या जाग तेंपलांत साप बात मोडटात आनी आमकां सांगतात साप बात तुवें मोडलोय म्हणटात. तुमी कितें करता भितर? पयलें तुमी समजया रूल रेगुलर कोणा केल्यात ते पाळूंक तुमी पाळटा. ते जेजू ताका सांगता
म्हाका जाय बिरमूत, म्हाका जाय काकुळत, म्हाका तुमच्या बलिदान नाका ते. तशें म्हज्या मगाचे न्हू आमच्या भाव भयणीचे कश्ट आयल्या वेळार, समस्या आयल्या वेळार, आवर आयल्या वेळार, घरा उदक पेटल्यार आमी आज आयता रे, आज सोन तूं ना ना वचोन जायना म्हणून भितर बसनाका ते. धांवा म्हणटा देव पयलें ताका कुमो करा, तें घर उदक घालना तें पालवेया, ताच्या बेळे वारो आतां राका. पयलें धांवा तें खंयचे मुख्या सापत मागीर पयलें म्हजो भाव आनी भयणी मुख्या, तांकां बाचाव कर. मागीर ये साबात आनी आयतार आमी भाग्यवंतपणी पाळी जाय, आमचो कायदो पाळी जायसो आमी. पूण एकलो गरजे नासतना मरता म्हणटना आमी ताका सोंड लावचे न्हय, पयलें ताका कुमो करी जाय, मागीर साबात तुजो सुद्दां साबात घालें करूंक. पयलो जीव मुख्या, साबात मुख्य न्हय, उपादेस मुख्य न्हय. हांगा तूं वांस आनी मरताय त्या वेळार तुवें सोर्ण केलें वय ती तुजी सूख जायना. जीव मुख्या, उपादेस मुख्य न्हय. आमकां कितें उपादेस मुख्या, मुनीस मुख्य न्हय. आमकां आमकां मुनीस आमच्या भाव भयणी मुख्या, मागीर उपादेस रुली रेग्रो. मागीर पयलें तुज्या भावाक कुमो कर, ताची भिरमत भाव ताच्या कुमकेक वस, मागीर रूल लेगडो पाळ. रूल लेगडो केल्यात आमच्या खातीर आमी बरे जिणेची हे जे जेंटलमॅन जाय, जे डिसिप्लीन आसा जे म्हणून रूल लेगडो आमच्या खातीर केल्यात. आमी ताच्या खातीर करूं, आमकां रसू ना ताच्या खातीर. आमकां जेवंकांक देवा रसूं ना, जेवंकांक रसला आमच्या खातीर. आमी वांसू, आमी जेवंकांक हांगा संवसारा येवं ना, जेवंकांक जाय ते आमच्या खातीर देवान रसला, आमी ताच्या खातीर न्हय. तशें आमी खंयच्या पयलें स्थान दिसा जाय आमच्या कोशार्दाक, आमच्या भाव भयणीक आमी पयलें स्थान दिजें, मागीर रूल रेग्रो. मागीर पय म्हज्या मगाचे न्हू आज जेजू आमकां हें समेस्तान सांगता, काकुदा तुमी जाय, बिरमोतेचे तुमी जाया, म्हज्या बापा बरी तुमी जाया. कश्टल्यांक, दुर्बल्यांक, कांय नातल्यांक तुमचे दोळे उक्ते करा, तांचे बिरमोत पावा, तांचे गरजे पावा. त्या वेळार मात्र तुमी केल्ले तुमचे आराधन तुजे मागणें म्हाका पावतले, नाजाल्यार मागणें तुजे प्रेजन्स ना. कित्याक जेजू आयलो आमच्या खातीर, ताच्या खातीर येवना, ताच्या आमच्या खातीर तो जियेलो. तशें आमी जेजू बरें हेरां खातीर जियेत जाय, आमकां विसरा जाय. त्या वेळार मात्र आमच्या क्रिस्त जिणेक अर्थ आसा, नाजाल्यार बेश्टे नांवां तिकेत आमी क्रिस्त अशें जायना. जावं दी देव आमचे रे पाप बीन मदी काळी जर रोसो न्ही म्हणून आज मागी आनी आमी आमच्या जेजू बरी आमच्या सर्गींच्या बापा बरी जाय. आमी